On the eve of International Women's Day, Dr. Pramod Sawant attended and addressed the Mahila Din program organized by the All Goa Women's Federation and led Sri Ravi Sitaram Naik Charitable Trust with participation of nearly 1,500 women from across Goa. The Chief Minister felicitated several women achievers for their contribution to society and highlighted various government initiatives aimed at promoting women's empowerment and financial independence. पुढल्या काही वर्षांनी 33% महिला आता आमच्या पंचायतींनी बसता. आता आमच्या म्युनिसिपालिटीन 33 वयर बसलेली आहा पळय सगळी जाणां ते 33% पंचायतींनी आहा, म्युनिसिपालिटींनी आहा. तो आता जिल्हा पंचायतीन आसा. फुडले फावटी त्योच महिला विधानसभेत पावतल्यो आनी लोकसभेत सुद्धा पावतल्यो. हो हक्क दिवपाचें काम आमकां जे आहा कोणी केलें आसत जाल्यार ते मोदीजीत केलें. म्हणून हांव परत एकदा मोदीजींचे अभिनंदन करतात. कालचे बजेट कोणी कोणी ऐकला? हात वयर कर. तेणी ऐकला. कालचे बजेट जे झाले पळय न्ही ते कोणी ऐकला? महिलांच्या खातीर कितें आसलें कोण सांगू शकता? हांवें काल बजेट दिलें, बजेट मांडलें हांवें काल. त्या बजेटात महिलांच्या खातीर कितें आसलें सांग म्हाका. हे आयकूंक येय न्ही म्हाका. कितें आसलें सांग पळया. पायलट चलयो जावपा खातीर तांकां आमी स्कॉलरशीप दिवपाची ठरयल्यात. लक्षांत घेयात. ज्यो चलयो पायलट जावपाक वयतली पळय न्ही तांकां स्कॉलरशीप दिवपाची ठरयल्या. आनी कितें आसलें? तिणी सारकें आयकलां. बजेट आयकचें पडटा त्या खातीर. तूं आतां विचारता तिका. तिणी 2.5 वर हांव उलयलां तिका आयकलां तिणी. आनी कितें दिल्या सांगात. हा MBBSचे सीट वाडयल्या. आमचे 200 आसले ते 250 जातले आनी नवीन मेडिकल कॉलेज येतली. पण महिलांच्या खातीर कितें दिला ते सांगात. हय ते जालेच. पण आनीक स्पेशल गजाल एक केल्या हांवें. म्हज्या बजेटात एक स्पेशल गजाल फक्त म्हणजे महिलांच्या खातीर केल्या. वर्किंग वुमन हॉस्टेल. जी महिला आमच्या इंडस्ट्रीत कामाक वयतली तांकां आमच्या वेर्णा आसतलें, कुणय आसतलें आनी पेयतूर पिलर्णात 3 जाग्याचेर आमी वर्किंग वुमन हॉस्टेल बांदपाचें ठरयलां. म्हणजेच तांच्यांनी इंडस्ट्रींतल्यान डेली अप डावन करपाक नाका, थंयच रावं येता अशा पद्दतीचें वर्किंग वुमन हॉस्टेल एप्रॉक्सिमेटली आमी 100 कोटी रुपया मोडून बरें हॉस्टेल थंयसर बांदता. आनी एक गजाल केल्या आमच्या चलयांक खातीर केल्या. ती म्हत्वाची आहा. चलयांक खातीर 2 गजाली म्हत्वाच्यो त्यो तुमी विसरतात. 2 गजाली प्रामुख्यान म्हटल्या. सांगात कितें त्यो. अरे बाबा तूं मातसो गिराव. तांकांच सांगो न्ही. तूं कित्याक सांगता? आनी कितें केला? आनी कितें केला? सॅनिटरी पॅड फ्री ऑफ कॉस्ट दिवपाची गोष्ट जी आहा ती स्कुलांनी केल्या. सांगपाक लज दिसताली ती सांगता म्हाका खबर आसलें म्हणून. हय सॅनिटरी पॅड जे पब्लिकली उलोवपाक जाय ताची गरज आसा. ऑफकोर्स सॅनिटरी पॅड फ्री ऑफ कॉस्ट इस्कॉलांतल्यान दिवपाचें काम आमी ह्या वर्साच्यान सुरवात करता. विच इज हायजेनीक. आनी हे सगळ्यांक जे ओपनली मुख्यमंत्री जावन हांव सांगता हय म्हज्या बजेटात हो विशय मांडला आनी सगळ्या भुरग्यां खातीर ते फ्री ऑफ कॉस्ट दिवचे. कारण त्यांचे हेल्थ आमच्या खातीर म्हत्वाचें आसा. म्हणून ही गजाल आमी केल्या. आनी एक गजाल शेवटची सांगात. आनी एक गजाल कितें? जी भुरगीं ह्यान फुडें ITआन एडमिशन घेतले तांच्या खातीर 0 फीस. तांच्या खातीर फीस भरची पडची ना. ITआन कोणायकू जर एडमिशन घेवपाक जाय हांव चलयांचेच सांगना, महिलांनी सुद्धा वचून ITआन एडमिशन घेवं येता. आतां आमी 40 ते 50 वर्सां वयल्या महिलांक सुद्धा ITआनी एडमिशन दिता. शिकपाचीच तुमची तयारी आसपाक जाय. फ्री ऑफ कॉस्ट. तुमकां एक सुद्धा पयसो भरपाची गरज ना. म्हणजे अपस्किलिंग करपाचे आमच्या कडेन टेलरिंग क्लासीस आसा, आमच्या कडेन कुकिंग क्लासीस आसा, आमच्या कडेन एम्ब्रॉयडरी क्लासीस आसा
आमच्याकडे कॉम्प्युटर क्लासीस आसा 28 तरेचे प्रोग्राम आमच्या ITIत चलता आणि फ्री ऑफ कॉस्ट तुम्ही कोणी जरी ॲडमिशन घेतले आसात जाल्यार ते फ्री ऑफ कॉस्ट आमी ITIतल्यान दिता. हे काम हे हांवें एकाच खातीर सांगलें की हे तुमकां सगळ्या जाणांक कळपाक जाय. आमी बजेटात कितें मांडलां हे जर महिलांच्या खातीर जर कळ्ळें ना जाल्यार जावचें ना आनी तें महिलांक कळप गरजेचें आसा. हांव आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान मुद्दामून ज्यांचे फेलिसिटेशन केलें ते म्हज्या सगळ्या भयणींचे खूब खूब अभिनंदन करता. बाब रितेश नायक हांच्यांनी चूज करून आमी जशें म्हणटा की डॉक्टर उजगांवकर हांगा फुडें बसलेली आसा तिचे फेलिसिटेशन म्हज्या हस्ते केलें. जिचें डेडिकेशन आसा ह्या समाजा खातीर म्हणजे नॉट ओन्ली एज अ डॉक्टर बट एज अ सोशल वर्कर म्हणून दिलासा सारकिलें सेंटर ती चलयता. आमच्या मातृशायेन तिजें काम आसा ज्या अनाथ भुरग्यांच्या खातीर कितलींशींच वर्सां जाले तें काम ती लागच्यान पळयता. आनी दिलासा सेंटर म्हणजे कितें ज्या पेशंटाक लास्ट म्हणजे आमी म्हणटा जेन्ना मरण लागीं पावता तेन्ना त्यो यातना जाता त्यो यातना सहन करून जो आनी ताका हॉस्पिटलांनी ट्रिटमेंट नासता तेन्ना ताका व्हरोन दवरपाचें एक दिलासा म्हणून सेंटर आहा. तें आमच्या फोंड्या आसा. डॉक्टर उजगांवकर ताची मिसेस आनी मातसो ट्रस्ट तो तांच्यांनी सुरू केला. फर्मागुडीर वयता आसतना रायट सायडीन आसा ताजी ती मेंबर आसा. इतके डेडिकेटिवली काम फुकट समाजा खातीर करता. तिचे खूब खूब अभिनंदन. आनी इतकेंच न्ही तर तांच्यांनी डॉक्टरा पासून ती फुलकारा पर्यंत म्हणजे जी आपल्या पोटाचो उदारनिर्वाह करपा खातीर आज फुलांय विकता तिजोय सत्कार म्हज्या हस्ते केलो. समाजात आशिल्लो एखादी टिचर आसतली एखादो कलाकार आसतलो किंवा सोशल मिडियांतली इन्फ्लुएन्सर आसतली गोंयची वनी. हांवें कित्याक सांगता आमी एडवान्स टॅक्नोलॉजीचो यूज करता आसतना आमी उदारनिर्वाह कसो करचो म्हणजे एखादी पयली बायल फुलां विकून सुद्दां आपल्याक पयशे कमयताले बट आज सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर जावन सुद्दां पयशे कमोवपाक जाता हे तांच्यांनी दाखोवन दिला. ताळयो वाजयात तांच्या कडेन. म्हणजे हो बदलत्या जमान्यांतलो बदलतो वेळ आसा आनी ह्या पद्दतीत आमी बदलपाक जाय. आमी तशीच ट्रेडिशनली रावून जावची ना. जसो समाज बदलता तशी घरांतली महिला ही बदलपाक जाय आनी त्या प्रमाणे तिणी वागपाक जाय. तें काम हांव बरेच फावटी म्हणजे आमची दोगांय इन्फ्लुएन्सर हांगासर बसल्या तांच्यांनी म्हाका दिसता हांव येवच्या पयलीं तांचीय भाशण जाल्या. आमी एक्चुली कितें करपाक जाय हें तेच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केलां. आनी खरोखरूच हांव सांगता की हांगासर आयिल्ली प्रत्येक महिला म्हणजे म्हाज्या भाशणाच्या पेक्षा कदाचित तेंचें भाशण तांकां चड आवडलां आसतलें कारण तेंच्यांनी एक्चुली कितें करपाक जाय हें तांच्यांनी रायटली सांगलां. हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना बट म्हाका दिसता आमी आयच्या जमान्यांत आमी सगळ्यांनी मेळून म्हणजे प्रत्येक ऑपॉर्च्युनिटीचो फायदो घेवपाची गरज आसा. गोंयचे सरकार आनी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांचें सरकार हे तुमच्या सगळ्यां खातीर मोठ्या प्रमाणात वावुरता. तुमी सगळ्यो जर स्किमी काडून पळयशात जाल्यार ह्यो सगळ्यो स्किमी विशेष करून महिलांच्या खातीर खूब मोठ्या प्रमाणात आसा. आमी म्हणटा की विकसीत भारत 4 पिलराचेर जातलो. एक पयली कोण नारी शक्ती, दुसरी कोण युवा शक्ती आनी तिसरी कोण किसान शक्ती आनी चवथो कंपोनंट विच इज अ गरीब कल्याण. बट हितून शक्ती 3 आसात. गरीब कल्याण जे गरीब लोक आसा तांचो कल्याण करपाक बट 4 पिलरांतलो महत्वाचो पिलर खंयचो जाल्यार ती नारी शक्ती. तुमी सगळीं जाणां आमी जाका म्हणटा नारीयत्व पूज्यते सगळ्या ह्या समाजात सांगलेलें आसा की नारीचे पूजन करात. म्हणून तर लक्ष्मी पुजनाच्या निमित्तान आमी देवीचें पूजन करता आनी सदोदीक महिलेक तो सन्मान दिता आनी होच सन्मान दिवपा खातीरच आमी वेगवेगळ्यो येवजण्यो वेगवेगळ्यो गजाली ह्यो सदोदीत आमी करीत आसता.